योकार हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक पळय आयच्यो हेडलायन. 2021 गोंयांत येवपी आंतरराष्ट्रीय पर्यटकांच्या आंकड्यात सेगीतपणान उणाव. हे परिस्थितीक कोविड-19 आसूं येता जापसालदार. मोरजी मर्डीवाड्या वयल्या रस्त्यांतल्या फोंडांत घालून घेतात लोक. थळाव्या आमदारान सुचोवण्यो दिवनय कोणी घेतले ना काना मनार. लोकांचो जीव धोक्यात. पणजे पाट्यावयले ईडीसी वाठारांतल्या रस्त्यार फोंडाचें राज्य. चिखलांतल्यान जीव मुठीत धरून चलचें पडटा. हें कमी पडटा काय कितें म्हणून सिवजींतल्या घाणी घुट्टाण्यांचोय सोदचो पडटा मार. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंयांत ड्रग्स वेव्हार चलनात अशें सरकारान कितलेय फावटी सांगलें, तरी घोळी वखदाचे वेव्हार चलिल्ल्याच्यो देखी मुखार येत आसात. पुलिसांक ल्हान नुस्तें रोखडें फारावता, मोठें नुस्तें मात सुळसुळटा. मोठे गुन्यांवकार खंय पुलिसांक मेळनात, तातूंत ते अपेसी थारल्यात. पुलिसांचे बाबतींत गृह खात्यान विधानसभेत त्या विशीं जाप दिल्या. विधानसभेत दिल्ले लिखीत जापेत वेगवेगळ्या गुन्यांवांनी वापरिल्ले बेकायदेशीर शस्त्रां ताब्यात घेतिल्ल्याचो तपशील आनी हालींच्या ड्रग्साच्या वेपाराचो डेटा दिला. गोंय पुलिसांनी आतांमेरेन 2015 सावन 15 जून मेरेन बेकायदेशीर शस्त्रां बाळगपाची 74 आनी 1049 ड्रग्स प्रकरणां नोंद केल्यात. पूण ह्या गुन्यांवांच्या मुखेल मास्टर मायंडा विशीं विचारतकच गृह खात्यान दिल्ले जापेत आरोपी सुत्रांचे नांव उक्ते करिनात आनी एका खाशेल्या पावंड्या उपरांत साखळी मोडटात अशें म्हटलां. गोवा 365 खातीर समीप नार्वेकार. पणजी पाट्यावयले ईडीसी वाठारांतल्या रस्त्याची अवतिकाय जाल्या. पावलां पावलांक फोंड पडल्यात. तातूंत चिखोल, ताचे मजतीक घाणी आनी गुठ्ठाणी. उद्देग वेवसायाचें हें एक मुखेल केंद्र, पूण फोंड चुकयत आनी नाक बंद करून येवचें पडटा. ही स्वच्छ गोंयची राजधानींतली अवतिकाय. पणजी पाट्यावयल्या ईडीसी संकुलांतल्या रस्त्या कडेन दर वर्सा आडनदर केल्ली दिश्टी पडटा. घसघसून पावस पडलो जाल्यार हो रस्तो वापरपाक मेळना. सध्या बुरशें उदक थंय व्हांवता. गटारांच्या चेंबरांतल्यान आसूं येता. ह्या बुरश्या उदकाक लागून लोकांची भलायकी धोक्यात आयल्या हेंवूय तितलेंच खरें. हें आसा तें आमचें ईडीसी कॉम्प्लेक्स पेंजे पाठो आनी मोस्ट कॉमर्शियल बिल्डिंग्स बिजनस हे हिंगा आसा आनी हो हिंगा रावंड अबाउट सर्कल. आनी हिंगा तुमी मेन आतां सकयल पळयत जाल्यार हिंगा पळय उदक इतलें भरलेलें आसा. हें उदक सो आतां हें उदक पावसाचें न्हू. तुम्ही पळयता हें उदक हिंगा भरलेलें आहा तें पावसाचें उदक न्हू हें. सो आतां हांव तुमकां दाखयता हें उदक खुंयचें येता पळय तें आनी उदक कसलें तें. इतलें घाणीचें उदक. आख्खी हिंगा ती सुयेज पळय लीक जाता तें हें सगळें हिंगा उदक हें जाल्लें आसा. सो आनी ही म्हणटा ती आतां स्मार्ट सिटी आनी पाटो कॉम्प्लेक्स ईडीसी कॉम्प्लेक्स स्मार्ट सिटीन हें आहा. सो आतां स्मार्ट सिटी म्हटल्यार आतां तें तुमी पळोवपाचें सुयेज रस्त्याचेर सोडटा पळय ती स्मार्ट वे वो कितें तें पळोवपाचें आतां. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विन्सेंट रोजारियो. राज्यांत गुन्यांवकारी दिसान दीस वाडत आसा. मडगांव पालिका मंडळ इमारती लागसार एके बायलेच्या गळ्यांतले सरपळेक हात घातलो. पुलीस स्टेशन लागीं, पूण फोन मारूनय पुलीस पावनात. गोंयकार सुरक्षीत आसा कशें म्हणप, थळाव्यांक प्रस्न पडला. राज्यांत गुन्यांवकारीच्या घडणुकांक ओतो येयला. शेनवारा चोरांनी कुंकळे एके बायलेच्या गळ्यांतले सरपळेचेर हात मारलो. दुसरे घडणुकेत कुंकळेचे गॅरेजींतल्यान चोरांनी अख्खीच्या अख्खी दुचाकीच फारायली. आतां मोटरसायकली वयल्यान भोंवतले चोरान दिसा उजवाडा बायलेच्या गळ्यांतली सरपळी काडून घेवपाचो यत्न केलो. लोकांनी ताका धरपाचो प्रयत्न केलो, पूण मोटरसायकल थंयच उडोवन तेणें फुज्ज्यो काडल्यो. पिक्चरांत कशें चोर पळटकच पुलीस पावतात तशे थळावे पुलीस पावले. गो हांव प्रिचर ही मुगे भुरगीं मुगे टीम
लाताकोसान हांवें भायर सरलें तो बरो पयस आसलो तो मुखार येयलो ओट येयलो हांवें गाडी मार लागलो एक्शन गाडी मार लागलो हिंग पावता हांवें आरसी देंव येयलो आनी कितें जालें कित्याक गाडी मारता तेन्ना जाप करून मुगे बायले गळे हात घायलो सो तेन्ना गाडी बंद करून आमी सगळे देंवली सगळ्यांक तो शेवटून भायर उडोवपाक लागलो आनी हेल्मेट मार लागलो म्हणजे आख्खे सुजलो आहा आनी तो धांवलो सो तें धांवन तें बरें आहा इतलें लागीं हें कितें जाल्यार 200-250 किलोमीटर आसतलें पुलीस स्टेशन फोन मारल्यार आमी ओनली 45 मिनिट जाला सो मोर लेस देन 30 कम से कम 30 आज पुलीस येनाय कितको प्रोटेक्शन मेळटलें लोकांक चेडवां बायलांक दिसा तो रेश घडटा एटॅक जाता कितको आमकां प्रोटेक्शन आहा जाल्यार आमचे रोगोट चॅक करचें खंयचे एक ट्रॅक खंयचे सोरो बीन मेवत जाल्यार म्हणजे हितून चॅक करचें म्हणजे आख्या टिमी भितर इतले लायक जर फोन मात आमकां प्रोटेक्शन मेळना जाल्यार आमी कितें करचें पुलिशेन सांगचें हेजे वयलें एक्शन घेवचें तेजे हाडल्या खूच मिनिस्टर आहा तेंय खबर काडची सो मात मुद्द्यान मुखार वचूं जाता अजून पर्यंत पुलीस येवन पुलीस येयनाय अजून पासून पुलीस येनाय रिकॉर्ड आमी केन्ना फोन मारला त्या रिकॉर्डाचे आहा काम से 30 मिनिट क्रॉस जाले हे इत लागीं पुलीस स्टेशन आहा आतां हिंगसान आमी तर गेले परतून केस जावपाची आमी ताका मान गेले म्हणून सो हे कित्याक लागून हाट उठताय पुलिशी अजून पुलीस येयना हे गांव घडला आसतना कित्याक लागून दुख करना दिसा जावन पावनाय आनी दिसा येवपाची प्रॉब्लेम करताय हें कितें उरलां लाताकोसान भायर सरताली प्रेयर आसा चलत ना गाडी घेवन भायर सरताली तो ते सायडसान येयलो आनी आमी बेश्टो फॉलो करपा लागलो मदें हाडोवपा लागलो आनी कितें म्हणून मदें हाडोवपा लागलो आनी हेणी देंवयलें आरसी देंवयलो दिसो झपकन येयलो आंगार येयलो आंगार म्हणजे सोडपट चेन ओडपाक सजमलो येयलो ही सगळीं जाण धांवली आनी दवरपाक गेली दवरपाक तेणें काण सगळें शेवटून भायर मारले हेल्मेट मारलें ते धाडल्यार मागीर हेणी मारलें ताका तो एकलो आशिल्लो एकलोच पिलो आसलो तो सोर पिलो आसलो गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान रमेश नायक रावत. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. मुखेल रस्त्यात फोंड, तितून भरलां उदक. फोंड चुकयतलो जाल्यार रस्त्यार गाडयो पार्क करून दवरल्यात. काडपाचें नांव घेनात. परिणाम दर दिसा 6 ते 7 वाहन चालकाक फोंडांत घालून घेतात. धोपरां फोडून घेतात. एकल्यांचेर उपचार करता म्हणसर दुसरो घालून घेता. मोरजी मर्डी वाड्या वयलो हो देखाव. पावसा आदीं आमदारान बसका घेतिल्ली पूण पंचायतीन फळ दिलें ना खंय. पळोवपाक हो देखाव पर्यावरण दिसाचो कसो दिसता. सोनू शेटगांवकार झाड लायता पूण पोरसांत लावचे बदला तो रस्त्यार असो झाडां लायता. तेका तशें रजाव आसा. मर्डी वाड्यावयल्यान त्याच्या घराच्या दारातच व्हडलो फोंड पडला. पावसात चिखलाचें उदक भरिल्ल्यान फोंडाचे खोलायेचो गाडयो चलोवप्यांक अदमास येना. वाहन चालक थंय घालून घेतात. तांबड्या चिखलांत रगत व्हांवोवन घेतात. गाडयो चलोवप्यांक फोंड आसा तो कळचो म्हण तेणें हें वृक्षारोपण केलां. सोनूची कितें चूक? आमचे जे मेन जी रोड आसा पळय तो त्या रस्त्याची एकदम चाळण जाल्लेली आसा. फाटले फावटी आमी रिक्वेस्ट करून रस्त्याची डागडुजी आमचे ह्या वाड्याचे पंच सदस्य आनी उपसरपंच मागीर तेणी तो लेवल केल्लो पूण ते मोठ्या पावसा लागून तो खड्डो परत हें जालो आनी तो खड्डो इतको व्हडलो जाल्लो आसा की आतां तो एकदम धोपार भर जाला. आनी राती जवळ जवळ 12 सुमार आमकां कसलो तरी व्हडलो आवाज येयलो म्हणून आमी उठले जाल्यार हे खड्ड्यासून सामके म्हाज्या घरा कडेन येवन 4 जाण पडले. आमी मागीर बेगोबेग उठले. आमची भुरगीं उठली आनी पळयल्यार जे रक्ताचे सामके पांय बी फुटलो हेजो आनी ताका आमी मागीर बँडेज लायली. ताका लायता म्हणसर आणखी जो एकटो येयलो दुसरो स्पिडीन तो समतो रस्त्याच्या मदीं पडलो आनी बेशुद्ध जालो. मागीर ताका पाणी लायलें. आतां सांगपाचें म्हटल्यार कितें आसा रस्तो हे जालो आसा ही जी गाडी जी आसा ती जवळ जवळ खूब दीस जालेले आसा. पार्किंग नो सामकी मदीं ताका लागून लोक खड्डो वांटोवपाक ते सायडीसून वयता. ते हांव मागता की ही जी गाडी आसा किंवा रस्त्याच्या मदोबत जे गाडी पार्किंग करता ताका लागून खुबशे घटना घडटा. ह्या बोवळांत सोनू दारांतली तुळसय वगडावन बसलो. फोंड चुकोवपाक म्हण कोणे तरी गाडी व्हरून तेची तुळशीचेर ठोकली. हांगा बेजबाबदारपणान पार्क करून दवरलेली वाहनांय तितलीच जबाबदार आसात. देखून PWD बरोबरच ट्रॅफिक पुलिसांनी हांगा लक्ष दिवप गरजेचें. 4 दीस जाले अशीच कोणी तरी माझ्या तुळशीचेर अशीच गाडी मारली आणि कोण तरी पळलो. ते मागता की बेशिस्त वाहने पार्किंग करता तेंचेर सरकारान कारवाई करची. हय सर पावसाची जो व्हणो पडलेलो आहा तेतून कितकेशेच लोक पडान एक्सिडंट जायत आहा. कोणाचे हात मोडटात कोणाचे पांय मोडले ते आमच्यान तेंचे पळोवपाक जायना. ह्यो जो व्हणो पडलेलो आहा
तो सरकारान बेगीन म्हणून त्याची दखल घेवची. जे लोक सगळे पडतात ते आमच्या दारान येऊन पडतात आणि गाडयो आमच्या हेतू उशीर पडान तू असे आमची मोडली. सोनू शेटगांवकाराबरोबर थळावो गजानन शेटगांवकर सांगता मे महिन्यात रस्त्यातल्या फोंडकेल्याविशीं PWD कळयल्लें. गजानन सांगता ते प्रमाण थळाव्या आमदारान संबंधीत अधिकाऱ्याबरोबर मे महिन्यात बसका घेतलेली. पंचायतीन कानामनार घेतले ना अशें ताचें म्हणणें. आयकात ताका. हो जो खड्डो पडलो हो जो मे म्हयन्यात पडलो हांवें PWD सांगलेले तेजेर काहीतरी उपाय करा म्हणून. सो तेन्ना जर सारको केल्लो मे म्हयन्यात जाल्यार आयज ही घटना घडत. आयज दिसान दीस घटना घडत आहा. जवळ जवळ म्हाका दिसता दिसाक कमीत ते 6-7 जाण तरी पडटा. दिसाचे थोडे रातचे कितें पडटा आमकां आवाज जाल्यार कामी येता. हांव मागता की प्रसार माध्यमांतल्यान हे जो म्हाजी जी न्यूज आसा ती बेगींतल्या बेगीन लक्षांत घेवन ह्यो जो खड्डो आहा तो आयच्या दिसा आयज पावस मातसो कमी आहा तो जाता जाल्यार बेगीन पुरोवपाचो. आनी ही दुर्घटना मोठी घडत आसा तर आनी जे नो पार्किंग करता तेंचेर मातशी शिस्त लाया इतकें मागता. ह्या मेन रोडार आतां होणो पडला. मे म्हयन्यात होणो पडला. त्याच्या उपरांत आमचो सोनू शेटगांवकारान कितलेच फावटी हे हेचेर घातला, वॉट्सॅपार घातला, फेसबुकार घातला. 2-3 फावटी आमी हायलायट केला. आयज तो होणो इतलो जाला की अर्दो मिटर डीप आसान हेतूर उदीक सांठोवन हांगा तेचे जजमेंट कळना रातचे. आयज रातीक पासून राती 12 सुमार 2 जाण पडले. तांकां भरपूर डॅमेज जाले, तांची गाडी डॅमेज जाल्या. पूण हेतूर आयज खरें म्हटल्यार मे म्हयन्यांत म्हणटकूच पंचायतीन तेजेर लक्ष घालून जावं वॉर्ड मेंबर आहा तेणी लक्ष घालून जावं MLAचे नजरेक हाडून ते दाखोवंक जाय आसले. कित्याक तर आमच्या आमदारान प्री मॉन्सून आनी डिझास्टर मॅनेजमेंटाची मिटींग आपयली. तेन्ना तेंच्यांनी वचोन आपल्या वॉर्डांतली कितें डिफिकल्टी आहा ती सांगूंक जाय आसली. आनी मेन रोडार पळयात दोशी सायडीन उदीक कशें सांठवले ते. हेंच्या पंचायती कडेन आमी एक कसले जर एक घातले नो पार्किंग जावं आमकां एक सायडीन नाला जाय उदीक सांठवता जाल्यार हांकां 5 वर्सां लागली ते कंप्लीट करपाक. आतां आनी खंय तरी एक आमच्या ग्रुपार तेंच्यांनी एक नोटीस धाडल्या की कलेक्टरान ऑर्डर दिल्या की नो पार्किंग म्हणजे हे धोई लायन आहा तेच्या भायर लावंक जाय. न्यू वाड्यार आतां एक गटर घातला तो हांवें 2008 म्हाजे ठराव आसा. आनी 2008सून आतां जे आफ्टर हे पंचायती इलेक्शन डिक्लेअर जाले तेन्ना तेंच्यांनी तो 20 मिटराचो गटर नाला आहा तो नाला बांदपाक तांकां 5 वर्सां लागली. पूण 2017 जेन्ना असोच पावस लागलो तेन्ना आमकां कितलीशीच लुकसाण जाली. आमचे कंपाऊंड वॉल आमचे मोडान गेले. हे मेन नाला जो आमचो आतां व्हडल्या पावसाचें आतां उदीक येता ते उदीक वचपा खातीर आतां ते उदीक सांठवता आतां सगळ्या लोकांक खबर आहा. जाल्यार ही डिफिकल्टी इतली आसतना तांकां 5 वर्सां लागली तो नाला बांदपाक. जावं हो फोंड आहा न्हू ते हांव आपलो जो PWD मिनिस्टर आहा निलेश काब्रा आनी आमचो MLAन आतां जी असेंब्ली चालू आहा तेतून तो रेस करूंक जावो. आनी निलेश काब्रान बाबान तें मशीन हाडलें त्या मशीन हाडून ताका पेज मारपाक जाय. दुसरें आयज MLAन आमच्या ट्रेडिशनल पाथवे जावं प्लानार आहा न्हू ते मेन्शन केल्लेले आहा. पूण हांव कितें सांगूंक सोदता जे ट्रेडिशनल जावं पाथवे जावं वाड आहा न्हू ती ओपन जावपाकच जायी. पूण ते ट्रेडिशनल पाथवे समज एक कमर्शियल जर बांदकामां जाली जाल्यार ताका सेटबॅक कितलो सोडपाक जाय तो मातसो त्या ऑफिसरांक घेवन म्हाजी रिक्वेस्ट आहा MLA की तेंच्यांनी त्या ऑफिसरांक हाडून जाय जाल्यार म्हाका इन्फॉर्म कर. हांव जाल्यार तुमच्या वांगडा येता आनी ते कोणी कमर्शियल केले आनी कोणी जे नाला जावं ट्रेडिशनल पाथवे जे प्लांतार आहा न्हू तेचेर कोण एन्क्रोचमेंट केल्या न्हू ते पळोवंक जाय पयलीं. गोवा 365 खातीर मोरजी मर्डी वाड्यावयल्यान संदीप कामुलकार. गोंयांत 2021 वर्सांत गोंयच्या आंतरराष्ट्रीय पर्यटकांचो आंकडो उणावला. हातूंत कोविड-19 महामारी हो एक म्हत्वाचो घटक अशें मानतात. 2019 वर्सांत गोंयांत 9.37 लाख आंतरराष्ट्रीय पर्यटकांक येवकार दिलो. 2021 वर्सा आंतरराष्ट्रीय पर्यटकांचो आंकडो फकत 22,128 मेरेन देंवलो अशें विधानसभेक दिल्ले जापेंत म्हटलां. राज्यांत युनायटेड किंगडम, जर्मनी, फिनलँड, अमेरिका, स्वित्झर्लंड, स्वीडन आनी फ्रांस ह्या देशांतल्यान आंतरराष्ट्रीय पर्यटक येतात जे चड पयशे मोडपी पर्यटक अशें जापेंत म्हटलां. 2019 वर्सा ह्या पर्यटकांचो आंकडो 9,37,113 आसलो जो 2021 वर्सा 3,193 मेरेन देंवन 2021 वर्सा
22,128 पावला. आता आंतरराष्ट्रीय पर्यटकांचो आंकडो वाढोवन परिस्थिती परत सामान्य स्थितीत कशी हाडची हो मुखेल प्रस्न. UNWTO प्रमाण पर्यटन खर्च करपी संवसारांतले पयले 8 देश म्हटल्यार चीन, अमेरिकेची संयुक्त संस्थानां, जर्मनी, ब्रिटन, फ्रांस, रशिया, ऑस्ट्रेलिया, कॅनडा, दक्षिण कोरिया आनी इटली. गोंय पर्यटन खात्यान ह्या देशांनी मार्केटिंग प्रमोशन हातात घेतलें, जाका लागून नवे बाजारपेठो तयार जातल्यो. तशेंच ह्या राष्ट्रांतल्यान चड दुडू मोडपी पर्यटकांक गोंयांत भेट दिवपाक प्रोत्साहन मेळटलें. पर्यटकांचो घसघसो वाडोवपा खातीर भारतांत आनी परदेशांत मार्केटिंग आनी प्रचार कार्यावळी. दाबोळी विमानतळार पार्किंग आनी लँडिंग शुल्काचो एक भाग घेवन चड चार्टर प्रवेश करपा खातीर प्रोत्साहन दिवप. आंतरराष्ट्रीय आनी घरगुती प्रवास, मार्ट्स वा प्रदर्शनां. आंतरराष्ट्रीय बाजारांत रोड शो. वेगवेगळ्या राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय नेमाळी, दिसाळी, TV चॅनलांनी इंग्लीश, थळाव्या आनी परकी भाशेंत जायराती. 150 परस चड देशांची राष्ट्रीयतेक पर्यटन व्हिसा. गोवा 365 खातीर समीप नार्वेकार. पावसा आदली कामां बरेच कडेन भिजत पडल्यात. मये मतदारसंघातले चोडण जुवे तितूंतले एक. पावसा आदीं थंय सरकारी यंत्रणा पावूंक ना, गटारां उसपूंक नात, रस्त्याक आडमेळी हाडपी झाडांच्यो खांद्यो बेणूंक नात. शेवटाक चोडणेचे युवक फुडें सरले आनी घातलो कामाक हात. सकाळीं फुडें केरी वाठारांतले केलो नितळसाणेचो वावर. चोडण मये मतदारसंघात येता. लोकांच्या वाटेक फकत श्रम आनी वावर. चोडणेच्या वाठारांत पावसा आदली कामां जावंक नात. रस्त्यार येयल्ल्यो झाडांच्यो खांदयो बेणपाक जाय आसल्यो. जाणी करूंक जाय आसलें तेंच्यांनी तें केलें ना. आतां पंचायती थोड्या तेंपा खातीर BDOचे ताब्यांत येयल्यात, पूण तेवूय अधिकारी सुशेगाद बसल्यात. देखून केरें वाठारांतले तरणाटे एकठांय येयले आनी लागले वावराक. आनी दीस रात चोडणे सावन मये मेरेनची वाट आडावन बसपी ही गोरवां. गोठ्या बदला रस्त्यार थपकल मारून बसपी ह्या गोरवांचो प्रश्न चोडणेचे ग्रामसभेत जायते खेपे येयलो, पूण उपाय काडपाक पंचायतीक अपेस येयले. तेचो त्रास वाहन चालकांक भोगचो पडटा. गोरवां आंबडत वच्चे पडटा. गोरवां मनजात. हुंसाण मेळ्ळी म्हण ती रस्त्यार बसतात. तांकां कळना, पूण गोरवांच्या धन्यांकय कळपाक नाका. गोरवांक गाडये पोंदां येयली जाल्यार तें पाप कोणाच्या माथ्यार? गोवा 365 खातीर मयेच्यान जवाहर बर्वे. परतून घेवया एक वेवसायीक बिसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. 18 ते 20 तारखे मेरेन हवामानाची शिटकावणी दिवंक ना. येता त्या सप्तकांत राज्यांत पावसाचो नेट कमी जावं येता, पूण कांय वाठारांनी कमी चड पावस पडपाची शक्यताय आसा.
मजगती आयज चढावत आणि उणे तापमान 29 ते 24 डिग्री सेल्सियस आसतले. फाटल्या 2 सप्तकात पावस घसघसून रकलो. येता त्या सप्तकात पावसाचो नेट कमी जातलो. आयज मात विविध वाठारांनी कमी चड प्रमाणात तो घालून घेतलो. MIDन हवामानाच्या अदमासात फाल्यां सावन 20 तारखे मेरेन कसलीच खाशेली शिटकावणी दिवंक ना. आयज चडावत आनी उणें तापमान 29 ते 24 डिग्री सेल्सियसांच्या मदीं आसतलें. आयज कांय वाठारांनी हलकोसो पावस. 18 ते 20 तारखे मेरेन पावसाचो नेट कमी. 20 तारखे मेरेन हवामानाची शिटकावणी ना. आयज चडावत आनी उणें तापमान 29 आनी 24 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि गोवा 365च्या ह्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.